जय
प्रसाद के आराधने उन्नत
यस भक्ति पानान आमी जेजे मुखार बसया जाऊन दिता जी रजवट की ताजी पदवी ताजो अधिकार तुझ्या मदीं आमच्या एकल्याच्या जिवितांत आसतावन ह्या घडये तावन कित्याक सत आमी जाणा जाल्यार ह्या संवसाच्या खंयच्या सक्ते मुखार आमी तकली बागोवची नाका. ह्या संवसारांतल्या खंयच्याच पदवेदारा मुखार ह्या खंयच्या राया अधिकाऱ्या मुखार खंयच्या धनया मुखार ह्या सेवका मुखार आमी कितें कसं तकली बागोवची न्ही. कित्याक तांकां दिल्या जबाबदाऱ्यो ते पाळून दित. तांणी करूंक आसा सेवा सरस्पराची, तांकां दिल्ल्या जबाबदारी मुखांतर आमी करूंक आसा तीस सेवा सरस्पराची, आमकां दिल्ल्या जबाबदारी मुखांतर पण देवाच्या पर्जन देवाच्या अधिकारा काल आसूंक जाय. देवाच्या भुरग्यांनी ताची पदवी मानून घेवंक जाय, कित्याक ती पदवी मात शाश्वीत, ताची राजवट की मात शाश्वीत, तसो अधिकार मात निरंतरी सदांकाळ. आज स्वस्नाच्या रायाक अमर्थ अदृश्य तो सदांकाळ तो ताका आमी आज वळखूंक जाय. मात्र न्ही तदाळ मात्र आमी हर एका वायटाचेर विघ्नांचेर आनवारांचेर कश्टांचेर पिडे शिडेचेर काळोखाचेर सैतानाचेर दुस्मानाचेर सर ताच्या वैरींचेर जैत व्हरूंक शकतल्या. आमी कोणाक कित्याक खंयच्याक भिवची ना, कित्याक आज आमी ऐकले आपल्या पर्जे तर्फेन तो झुजतलो, ताच्या भक्तां खातीर त्या सैतानाक तो आपल्या पांया तळ मस्त येतलो आनी ताजें सिंहासन तो स्थापीत करतलो. ताज्या रजवटकेक अंत आसचो ना म्हणून आमी ऐकले. आज हे सत जाणा जाल्यार वयतर सगळ्या तुमच्या काळजांत म्हणा सक्तन आत्म्यान त्या सरस्पराक तुम्ही विधेय जया, विश्वासी रावा, प्रामाणिकपणान ताजी सेवा करा. मात्र न्ही ताका लागीं सरा आनी ताची महिमा गावं कशी वरा. महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, त्रियेक देवाक सदांकाळ जेन्ना ताका आमी महिमा दिता तो सैतान तरतरतलो, कांपतालो. मात्र न्ही तो तुजे तण पळून धांवतलो. नास निरंतरी आमी ताची स्तुती करूंक जाय, कित्याक आमी ऐकले सर पदवी राजवटकी अधिकार सिंहासनां सामित्वां प्रभुत्वां सकड ताच्या अधीन आसात. दिसता आनी ना दिसता त्या सर वस्तूचो तो सोमी जावन आसा, पदवेदार धनी जावन आसा. तेन्ना आज त्याच पदवे काल ताच्या अधिकारा काल ताच्या राजवटकेन ताच्या राजांत आमी आसा तर आमी हर एक घडी जियेतल्या, ताच्या वैभवांत आमी भागीदार जातल्या, ताच्या महिमेंत आमी पात्र घेतल्या. तेच राजवटकी पदवी महिमा जाऊं बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक म्हणून आम्ही गाविया. पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया, जाऊन तुका सोमिया, जाऊन तुका क्रिस्ता. रजवटकी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया, जाऊन तुका सोमिया, जाऊन तुका.
सत्यवंता आमचार स्नारा जीजू भगवंता मोगम सतरनारा बापा सत्यवंता आमचार स्नारा जीजू भगवंता मोगम सतरनारा अत्म्या बलवंता कुरपे सागरा महिमा जाओ राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता उतर आमी आयकलें दानियेलाक स्वप्नांत देवान दाखोवन दिल्लें तें दृश्य अंतराळा वयल्या वाऱ्यान तावन उब जाली त्या वाऱ्यांनी त्या दर्याक साळवयलें
अंधरियांत अनुभव झाले त्यो चार भयंकर भयानक आनी बेश्टांचे तसल्यो चार जिव्यो आनी ताचो गुण अर्थी आमकां आज देवाच्या उतरा मुखांतांनी कळीत केलो. ह्या संवसारांत राज वय रायर राजवट के सलयतले आपल्या अहंकारान गर्वान आपली पदवी आपलो अधिकार राजवट की सोलोवन हेरांक आपणाचे गुलाम करतले बेश्टयतले ह्या तांची खुशी करूंक तांकां बलात्कार करतले तांच्या योजना तांकां भरती करतले. पण देवाच्या भक्तांक देवस राखतलो आपल्या परजेक देवस सांभाळतलो म्हाजे ताजी राजवट की आनी ताजी पदवी तो आपल्या परजेक दितलो. आयच्या ह्या संवसारांत तेंच घडोवन आसा. संवसारांतले राय अधिकारी ते जाल्यात भ्रश्टाचारी मात्रणी ते जाल्यात अनितीन अन्यायान आपल्या परजेचे राज करचे तसले जायत्यांक गुलामपणान दवरून तांकां बेश्टावन जियेन अशें केलां तांणी. आनी आज लोक कश्टता कित्याक त्या गुलामपणांत पडून तांच्या हाता काल अधिकारा काल आज कश्टोन आसा. देखून जेजू आयलो स्वामीन जावन सोडवणदार जावन तुका आनी म्हाका आमकां सोडोवंक सुटका दिवंक देवसाचे सर खामान आस करून उडोवंक त्या अंतरावळा वयल्यो सक्त्यो आनी खंयच्योय न्हय त्यो त्या वारांत आसल्यो सक्त्यो खोट्यो सक्त्यो त्यो सैतनाच्यो कुतांत्र्यो त्यो ताच्यो सक्त्यो त्या आत्मीक निवासांचो अधिपती तो म्हणून आमी देवाच्या उतरां मुखान जाणान जाता. आनी ताका खाल जाल्ल्यांक तो वायटाक वाडटा पातकाक वाडटा. देखून त्या देवसाराची सर खामां नाश करूंक म्हणून जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. आनी कोण जेजूक सत मानता कोणें जेजूक स्विकार केला स्वामी म्हणून सोडवणदार म्हणून तांच्या पक्षान जेजूस झुजता. त्या सैतनाक आपल्या पांयां तळा तो मस्त येता. तेंस सांत पॉल रोमा घरां बरोवन सांगता न्ही की बेगीन्स समाधानाचो देव सैतनाक तुमच्या पांयां तळा मस्त येतलो म्हणून. देखून आज दुस्मानाचें खोटें नाश करूंक सता नितीन देवाची खुशी आमी स्विकार करूंक ह्या संवसारांत सैतानाचे राज अंत करूंक मात्र न्ही त्या सैताच्या सर वायटाचेर जैत व्हरून सरस्पराची स्तुती करूंक म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां ताणें रचलां. देखून ताका सत मंतल्यांक तो दितालो दैवीक सक दैवीक जनवाय मात्र न्ही गारुडाचें तरुण पोवन ताका दिवन वय ताचे सुवें धैरांची येवंक तो आमकां वाट उक्ती करतलो. देखून आजी जेजू ताका आवळखाल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक तो राखोवन आसा सांबाळून आसा सोडोवन आसा मात न्ही तांच्या पक्षान झुजोवन आसा. देखून आमी जेजूच्या एकवटांत आसां तर ताज्या मोगांची येता तर ताज्या उजवाडान चलता तर ताका आमचो सोमी सोडून धर्म स्विकार केला वय तर आज ताज्या त्या राजवटकेंत आमकांय वसोंक रावोंक जियोंक वाट उक्ती करतलो. देखून ह्या कडेन संपूर्ण तरान आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास जेजूचे दवरी आनी गाव्या दस्मानाचे कोटे नाश करूंक सता आनी तें सदां आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळप आमी गायतां. दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करू सदा सदा अंत करू बोबाट मारो स्तुती हो गा मामी गायता. दुस्मानाचे कोटे
मनाचे कोटे आमी नासी तो रो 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 सदा नानी स्थिर रावो मनाचे कोटे आमी नासी तो रो रो सदा नानी स्थिर रावो सैताना जे राज ते अंत तो रो रो भोबा कारो स्तुति हो गामी गईताओ सैताना जे राज ते अंत तो रो रो जेजूच्या एकवटांत आसात ताका सलवनी म्हणली ना एक सर पोन म्हणलें ना निराश तो केदीन जावंसो ना कोण असो दुस्मान ताका लागीं येवंसो ना
सैतान तका नाडूंक या तका तल्ले हाडूंक सकचो ना. कित्याक खंयचे एकवटांत आसा तो उजवाडांत आसा. खंयचो काळोख त्या उजवाडाक लागीं येवंक सकचो ना. कोण जेच्या एकवटांत आसा तो जेच्या मोगांत आसा कृपेंत आसा. देखून ह्या संवसाराची खंयचीच वायट सकस जावं दी. ह्या अहंकार गर्व राग हगे मोसर जिद्द फारीकपण खंयचेय मेळेन जावं दी. त्या मोगास अशी येवंक सकचें ना. देखून आज तें देवाचें सारकें आनी स्वरूप कशें जेजू तें संपूर्ण तरान आसलें. देखून ताणें सर वायटाचें जैत व्हेलें. तेंच सारकें आनी स्वरूप तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसूंक जाय. म्हणजे आमच्या कुडीन तें आसूंक जाय. आमच्या मनांत सता रुपार जानव्या रुपार आमच्या काळजांत मोगा रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधान रुपार कुरपे रुपार आमच्या कुडींत सक्ते रुपार आत्म्या रुपार माद्रेन संपूर्ण तरान पोयतपणा रुपार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देवाचें सारकें आनी स्वरूप आसा तर ह्या संवसाराची खंयचीच वायट सकत तुका लागीं येवंक सकची ना. देखून जेवचें एकवटांत रावूंक कशें दाखवलें सगळें फांटे एकवटल्यात त्या भशेन तुका आनी म्हाका आमकां आज वाट उक्ती जाल्या. ताजें उतार स्विकार करून ताका सत मानतल्यांक ताका स्वामी म्हणून स्विकार केल्ल्यांक आज हें भाग ताणें जोडून दिलां. हर एकल्याक ताका स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक हें भाग फावो जालां. देखून आज ताजे सवय आमी आसा तर ताजे सवय आमी जियेता तर ताका सांगाता घेवन आमी चलता तर ताजी खुशी आमी पाळता तर मातने ताका कितें मानता तें आमी करता तर आज ताचें सवें म्हणजे जेजू सवें तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत आसा. बरोवन बरोवन ओम तो जमापान तें आसा. जेजू म्हणान की सदांच संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुजे सवें आसतलो म्हणालो जेजू. देखून ह्या घडी संपूर्ण तरान आमचें जिवीत सांग पावल म्हणटाली कोलोस घरांक आमी ताचेर बांदून हाडया. तुमच्या जिणेचीं पाळां ताचें थंय रोमोवन दित. वय तसो आल्फा उमेगा पयलो निमानो आरंभ आनी अंत ह्या सतांत तुजें जिवीत तूं बांदून हाड. सम्याचेर तुजें जिवीत तूं बांदून हाड आनी संपूर्ण तरान ताचेर भावट बरस पातीन विश्वास दवरून तूं जिवंक खुशी व्हर. कित्याक ताणेंच म्हळां तुमी तुमची खंत म्हजेर सोडा हांव तुमचे तुमच्या तर्फेन तुमचो हुस्को घेता म्हणून ताणें. देखून सगळीं तुजी कंत कितें आसा बेजारा कितें इरारा कितें ह्या भेम भिरांत कावजेनी आकांत कितें आसा ह्या खंयची पिडा आसा कसलें उणेंपण आसा अस्कत काय आसा ह्या घडये संपूर्ण तरान सोम्याच्या पांयां तळ समर्पीत कर. आनी ह्या घडयेत हांव ह्या दिसा तावन संपूर्ण तरान सोम्या सवें जिव खुशी व्हर. सांग पावल म्हणटा त्या भाशेन जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचीं जियेता या मरता आमी सोम्या खातीर म्हणलें तें उतार. वय सोम्या सोय म्हाका कुरसायला देखून जियेता तो हांव न्ही क्रिस्तस म्हजे तें जियेता म्हणालो सांग पावल. देखून तो एकवट आमी जोडी जाय न्ही जेजू खंयगी मळबार खंयगी आकाशार खंयगी कोनशार ना तो गॉड तो जावन आसा वय देव इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता. देखून आज आमचे सांगता आसल्यार जेजूक आमी सांगता घेवन जियेता तर कोण कितें करूंक शकता कित्याक बियेस जाय. देखून हें सत आमी आज मानून घेता तर ताज्या पदवे काल ताज्या अधिकारा काल ताज्या राजवटकेंत ताज्या एकवटान ताज्या मोगान ताज्या उजवाडांत आमी जियेता तर तो आमचे सवें आनी आमी ताचे सवें एकवटान सदांच आमी आसतना कसल्यांच भेय भिरांत कवजे आनी तुका म्हाका आमकां हांसचें ना. देखून त्या एकवटान जिवं कशी वरया आनी गावया. Hallelujah, Krishna.
ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. तितलो आमी ताजो आदार आशीर्वाद करपा जोडटा. देखून आज आमी आयकल्याच्या शुभ वर्तमानेंत त्या अंजुराच्या रुखांत हांव शिका म्हणून हे रुखांत हांव शिका
कशें हरिये करूक सुके पांटे सुके कोल्यो सोडनु नव्या अंकर्या आमकांत नवे फांटे नवे कोले नवी फुलां आनी नवी नवी फळां दिसवेता वेता रुखवाडत वेता आनी अदीक आनी अदीक फळ दिवनूच वेता सरस्पती वडवी घाता सगळी सृश्टी सरस्पराक नांव वाडता सुर्यो सौंदर्य नखेत्रां आकाश भुमी दर्यो न्हंयो बांयो फुलां फळां सुकणीं सावजां हर एक तरेचे मनसत दर्यांतल्यो माश्टल्यो तशेंच आमी पळयता ह्या भुमीचेर विविध रसना निरंतर त्या देवाची स्तुती करतात मात्र न्ही देवाक मानवाच्या रितीन तिंची येतात आसल्या बरीच दिनांत हर एक दिसा नवें नवें नवो उजवाड नवो प्रकाश नवी नवी सोबाय फुलांची नवो नवो परमळ त्या फुलांचो नवी नवी फळां हर एक रितीन आमी पळयता देवा रसले हर एक रसन तांकां तांकां रसलेल्या त्या जाग्यार म्हणयेत ताका दिल्ल्या त्या सोबायेन सरस्पराची वाखाणी करतात आज आमकांय त्याच खातीर रसलां ह्या संवसाचे गुलाम जावं न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या रसनाराक जाणा जावंक आनी कितें नासावन वता तें पयस करूंक आमी आयकले हो संवसार मात्र न्ही आकाश आनी पृथ्वी जे कितें रसलां सक्कड नासतलें पूण जें कितें आसलें सुरूतावन तें मात्र सदां काळ उरतलें तें कितें जावन आसा म्हणजे जून सांगलें आकाश भुमी अंतरतली पूण देवाचे उतार सरचे ना त्या देवाच्या उतरांत आसा तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत तुका त्या देवाचें उतर आयकून आमी हर एक दिसा आमची जिनी नवी कन घेसय देवाक मानवांच्या रितीन आमी जियेस आमची आत्मीक सोबाय आमी वाडयसी आमकां दिल्या देणे आमकांत ताची सेवा आमी करीसय ताजी वडवीक आमी गायजय मात न्ही ताजी महान कृत्यां आमी परगट करीसय तिणी ह्या घडये आनी की चड आनी चड आमकां दिल्या देणे आमकांत मद ताळे आमकांत सरस्पती वडवीक गावंक मात्र न्ही ज्या देणे आमकांत आमी ताजी सेवा करूंक शकता उर्बेन उमेदीन हस्त्या तोंडान ती सेवा करूं सदांच ताका विश्वास रावूंक आनी कितें ताका मानता तेंच जिवीत जियोंक आमी खुशी वरिया आनी ताका आयकुया ताजे उतार आयकून आनी चड आनी चड जत जाणा जावया ताजी खुशी कितें म्हणलें आमी जाणा जावया आनी ती खुशी पाळच्यांत खरेंच तुका म्हाका आमकां आसा खरो संतोस शांती समाधान निघून त्या रसने सवें सरस्पती महिमा आमी गावया आनी हें गीत आमी करया मळबार सुर्यो प्रकासला पृथ्वेर उजवाड विस्तारला उठ मनशा जागो तुंजा रसनार तुका मेळोंक आयला Thank you.
जा
जिस दुकान में कम कबूल देता ए आ मुझे सरशी मुझे लक्ष्य शिका हाँ बोया निकालत्या काल जसो मुटा जेस तुगना आज तुझे जिनेन तुका जीवित जोड़ूंक जाए यौन शीख जेजू लगे आईकोन तेजे उतार तुका जन्मा लपता मात नहीं तुका कुरपा मेटा आनी शिकोन तुका सोसन जीविता वन पायता तिगुन आज ती तान तुका आसोन दी त्या शिकोनेची तान त्या जन्मेची तान त्या कुरपेची तान त्या मोगाची तान आमकां आसोंक जाय आनी ती थान जेजू बगयता आपल्या उतरां द्वारे देखून सुद्दां विद्राय म्हणटा न्ही गे जशें एक मेरू नितळ उदकाक अत्रेकता तशें तुज्या मोगाक हांव लालेता येसू मिया म्हणून तुवें ह्या घडये सगळीं आमी जेजूच्या पांयां तळादें बिगालया ती सतान घेवन भूक घेवन ताजे उतार आयकूंक आनीक चड आनी चड ती उर्भा घेवन त्या वरी ती जनवाय जोडूंक जिवीत जोडूंक हरये पावटी ती तान भागोवंक ताजे उतरा द्वारी जेजू सरशी आमी धांवन येवया जशें नितळ उदका जरीक एक मेरू आश येता तशें तुज्या मोगाक सोमया हांव लाल येता
गाय मोजे गोटर कथोजी पवित्र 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 तू जात्या शक्ति माता तो गटकर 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 दर्शनी तड़पता से एक मेरो आशिता से दर्शन तो जा मौरा सम्या मौरा लेता दर्शनी सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पुत आणि पवित्रात्मा आमचे सर्वांचेर कोणाचा उडास कान मी मागला त्यांचेर आमच्या कुटुंबात असले हर एक लेचेर अंगसे येऊन गेल्या सर्वांचेर आपला आशीर्वाद घालू सोनिया क्रिस्तच्या शांती समाधाने तुमका धाडता देवाचे जेजू पदवेदा आसो अधिकार स्वर्गा संसारा सदा सर्वदा जेजू पदवेदा आसो अधिकार स्वर्गा संसारा